मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. कशी असा? बरी असा नाही तुम्ही सगळी? आम्ही बी बरी असत, एकदम मस्त मजा येत अशी. तर काल पैर झालं दिवाळी, काल झालं लक्ष्मीपूजन, आणि आयज पण एक इतलं असं बेजार येता की दस करपाचं मन येईना. हा पण आता फाटल्यात अर्धे काढला, अर्धे तशेंच आसा. इतलो बेजार येता. 11:30 जाली आणि तुमकां खरें सांगता, ना किचनान कितें काम स्टार्ट केलां, ना घरांतलें कितें काम केलां, सगळें अशेंच पडलेलें आसा. एक दोन दीस जेन्ना फेस्टिवल आसता पळय, एक दीस किंवा दोन दीस, तेन्ना न्ही कितें करपाक बरें दिसता, मज्जा अशी दिसता, म्हळ्यार उमेदीनूच सगळें करप जाता. आनी एकदांच अशें कितें सगळें जावन गेलें की ना, चवथ म्हणा, दिवाळी म्हणा, मागीर ते जे काडून दवरुपाचे आसता पळय, आयदनां म्हणा जावं डेकोरेशनाचें कितें म्हणा, जे आमी कितें यूज करता ते दोन दिसांक, इतलो बेजार येता ना, काडून दवरुपाक कशेंच मन येना. सो आयज तर म्हाका कशेंच मन येना. चवथीक बी कितें जाता, दोन दीस चवथ जाले, तिसरे दिसा काडून दवरुपाकूच जाय, ऑप्शन ना. कित्याक फोर्थ डे आमकां घरा वचपाचें आसता न्ही, सो ताका लागून कितें आसता, आनी फाल्यां घरा वचपा जाय, हे उमेदीरूच सगळें काडून करून दवरप जाता. आनी आतां इतलो बेजार येता ना, हें पेत हांगासर तशेंच पडलेलें आसा. हें पे सगळें तशेंच पडलां म्हटल्यार दाखयता राव तुमकां. सकाळीं न्हावन धुवन देवाची पुजा केली न्ही हांगासर, तेन्ना हेणें म्हळ्यार ते सगळें काडपाक पडटा आनी हालोवपाक पडटा. तें हालोवन दवरलेलें हांवें, आयदनां बीन धुलीं, बाकीची हीं तेलाचीच आयदनां जीं आसा पळय तीं उरल्यां, तीं बाई कडेन व्हरून भायर व्हरून धुवपाक जाय. बाकीचीं आयदनां बेश्टीं नॉर्मल धुवपाची, तीं धुलीं हांवें, सगळें काडून बिडून हें केलें. आतां हींच आयदनां उरल्यां, हें काडपाक जाय, हें काडपाक जाय. काल करता आसतना हें लावूं काय तें लावूं, हें हांगा घालया काय तें थंय घालया असलें जाल्लें. हें हांगा आसा रांगोळी सकाळीं भरून काडली, तें पळय थंय रांगोळीचें थंयच आसा. मॅडम येयली मुगो, आं काल न्ही ती नेबर आसा पळय ती सांगताली, हें एका तीन भुरगीं जाल्यां खंय, तीन एक ब्लॅक कलर आनी दोग जाण खंय सेम अशी हेज्या भशेन अशें म्हणून ती सांगताली खंय एका. काल नेबर आसा ती तेंगेर केल्या खंय, तेंच्या रुमान खाटीपणां आसा अशें म्हणून ती सांगताली खंय. केन्ना घेवन येता पळया, अजून म्हयनो जावना दिसता भुरग्यांक तेज्या, येतलें घेवन आसा जाल्यार. हे सगळें हांगासर आसा ते आसा. आतां रांदपाचें आनी काम करपाक जाय, म्हळ्यार रांदपाचें व्हडलेंशें कांय ना. आयज शेनवार न्ही आमचो, शिवराक आयच्या दिसा. सो काल पनीर केल्लो, चण्याच्या तोंडाक केल्लें, म्हळ्यार काबुली चण्याचो रोस टायप केल्लो, ते आसा. गोडशें बीन आसा, फक्त बीटरूटाची भाजी जी केल्ली पळय ती सोंपली राती. आनी एक्चुली राती कितें जालें, आमगेर काल सयरी आयिल्ली, म्हणल्यार व्हिडिओ हांवें काल सांजचो लक्ष्मीपूजन बी सगळें जातकीर एंड केलो न्ही, तेज्या नंतर मागीर आमगेर काल सयरी आयिल्ली, खबर आशिल्लें आमकां येवपाचें आसा म्हण, अनएक्सपेक्टेड अशें कांय ना. मागीर ती येयली राती, बसली बसली, येवपूच लेट अशें जालें तेंचें. तेज्या नंतर ती आयली बसली बीन, मागीर जेवणाचो प्रोग्राम जालो. जेवण म्हाजें बाकीचें सगळें आशिल्लें केल्लें, फक्त शीतच करपाचें आशिल्लें, तें शीतच केलें. जेवली बोली आनी लेट ती गेली मागीर लेट अशी. मागीर तुमकां खबर आसा न्ही कोणी आयलें की ना अशी, आतां ती जेवली आयदनां बी हांवें तशेंच दवरली, ती आसतना सगळ्याक हात लावन ना, कित्याक मातशें कोणाच्या वांगडा टायम स्पेंड करपाक जाय न्ही. लोक येवन बसला आनी हांव म्हाजी कामां करत आसा, बरें जायना इग्नोर केल्ल्या भशेन न्ही. सो तसली संवय म्हाजे कडेन ना, म्हाका तसलें जमना, ताका लागून मागीर ती वयतकीर सगळें हांव जेवलें, हांव जेवन आशिल्लें, हांव जेवलें, आयदनां बिनां धुलें सगळें करता, मागीर राती बी लेट जालो न्हिदपाक, सकाळीं बी उठपाक जायना जालें. एक्चुली लेट न्हिदली अशें म्हणून न्ही, बट जायना जालें सकाळीं उठपाक. आनी हे दोन दिसांक हुस्को आसतालो न्ही, दिवाळी आयज बेगीन उठून करूं जाय, लक्ष्मीपूजन आयज बेगीन उठून करूं जाय, आयज तसलो कांय हुस्को नाशिल्लो. सो ताका लागून तितलें टेंशन बी नाशिल्लें, लेट उठलें, आनी लेट उठलें आळस, आनी मेन म्हटल्यार हें कामाचें. सो ताका लागून बेजार, तुमी म्हणटले इतलेशें काम करपाक तुका बेजार येता काय म्हणून, आळस येता, बेजार येता म्हणल्यार करपाचें मनूच येना काय. सो आतां दवरूंक काय शकना तशेंच, आतां काडून घेता, रांदपाचें करता, शीतूच करपाक जाय तें शीत करता, बाकीचें सगळें आसा तें गरम करता आनी जेवता आमी आयज. सो हो इतलो हो गेला कामाक, सकाळीं गेलो, सकाळीं म्हळ्यार लेट असो गेला, 9:30 सुमार गेला, येतलो आतां दनपारां जेवपाक, पळोवया मागीर येतकीर कशें कितें करपाचें तें. सद्याक आतां तें गरम करता, शीत बी करून घेता आनी हें काडून घेता थंय येवचे पयलीं, नाल्यार म्हणटलो मागीर आजून काडूं ना म्हणून. सो तें सगळें करून बिरून घेता आनी मेळटा तुमकां. चला कर्टन बी जें आसा पळय ना हांगचें, हेणें काडून उडयलें पळय हांगासर. तर हें हांगासर आनी त्यो चिरमुल्यो काल नेवेद्या दवरल्यो, त्यो पसून तश्यो आसा. म्हाका आयज इतलो बेजार येता, पिरी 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 करता. दोन दिसांनी आज जेन्ना सावन येयलें तेन्ना सावन
तू येईल त्यांनाच्या नाही, सकाळ उठलं त्यांनाच्यानच मग पिरी पिरी जातात. म्हाका इतलो बेजार येता आयज ना, म्हाका व्हिडिओ करपाक मन आसा ना, म्हाका जेवपाक मन आसा ना, म्हाका रांदपाक मन आसा नाही, म्हाका एक वाडपाक मन आसा. इतलो म्हाका बेजार येता, बेजार आळस येत तशें कितेंच करपाक नाका अशें दिसता. उलोवपाक बी बेजार येता. हांणे आनी फाटल्यान कितें लायलां क्रायम पेट्रोल आनी कितें रड अशी तेंच लायलां. तें बेजार येता. तेणे आपलें काडून हांगा दवरलेलें तें हांगाच आसा कर्टन आनी तें बी मागीर भितर उरलां. आयदन देवा बी सगळें घातलें, सगळें जालें, फक्त इतलेंच काडून दवरपाक उरलां. आनी देवा आयदन घासल्या तीं एक वांगडा काडून दवरपाचें काय. म्हाका बेजार येता आयज कित्याक म्हूण खबर ना, इतली इरिटेटींग अशें दिसता. व्हिडिओ बी करपाक बेजार येता, तुमकां सांगप बी बेजार येता की म्हाका बेजार येता म्हणून. सवा एक सुमार जालें, जेवन घेता. अशें ना की म्हाका बेजार येता म्हणून हो इल्लो वाडून दितलें तरी तें बी ना. रांदलेलें आसा, शीत बी सगळें केलें हांवें, जेवण गरम बी केलें, इल्लें वाडून दितलें तें ना. तो रांदून दी म्हळ्यार दिता, वाडून दी म्हळ्यार कसो दिना तें पळय. ताका रांदपाक आतां बरें बी ना न्ही, हांव जाल्यार हें करता तो रांदता तो, पूण वाडूय बेजार येता ताका. आयदन धुय म्हळ्यार धुयता, घरांतले बाकी सगळें काम कर म्हळ्यार करता, मोप मार म्हळ्यार मारतलो, कपडे धुय म्हळ्यार धुतलो, सगळें करता तो. फक्त वाडून दिवपा ना केन्नाच, ताका वाडून दिवपा म्हणप एक इतलो बेजार येता कित्याक म्हूण खबर ना. रांदून दिता म्हणटा तो, वाडून तूं घे आनी आपणा बी वाड. आयज कृष्णामुर्ती कडेन पुजा बी दनपारची, सॉरी 2 दीस जाली रातची पुजा नाशिल्ली, दनपारची पुजा आसलेली, म्हळ्यार दिवाळी आनी लक्ष्मी पुजन न्ही, लोक बिजी उरता न्ही सांजचो, ताका लागून दनपारची आसलेली पुजा. आयज बी कित्याक खबर ना दनपारची, फाल्यां संडे न्ही, फाल्यां दोनी टायम आसतली फाल्यां. हय आनी हें केन्ना रे जेवण? आयज कितली तारीख? 2 तारीख. हय फाल्यां हें दिसता न्ही सत्यनारायणा पुजा न्ही, जेवण फाल्यां संडेक काय मंडे, तें मंडे दिसता. मागीर रांदू आनी वचूं जाय आयज पळोवया. एक्चुली सांजे आसली न्ही पुजा जाल्यार हांव वयतलें अशें म्हण हांवें चिंतलेलें, मातशी एक चेंज अशें जाता म्हणून. आयज मागे हें बीन विचित्र आसा, मायंड बीन म्हणा, मूड बी म्हणा, मन बी म्हणा. सो रातचें थंय तरी वयतलें अशें म्हण चिंतलें, म्हळ्यार पुजा आतां दनपारां. सो कांय ऑप्शन बी ना म्हजे कडेन, पळयता मागीर. पयलीं सद्या जेवन घेता आनी मागीर मेळटा. जस्ट न्ही आतां दनपारची किंवा सांजची म्हणपाक शकता तुमी, 3:30 जाता थंय आसा. पळयात भायर कसलेय रखरखीत वत आसा तें, मातशें एका सायडीन अशी सावळी आसा, बट जे कडेन वत आसा ते कडेन सामकें रखरखीत अशें वत आसा. आनी आमगेर न्ही आयज कामाक आमी मनीस हाडला निवळ करपाक, साफ सफाई करपाक लेबर हाडला, लेबर. सो तो निवळ करता. एक्चुली न्ही हें आमी चवथी कडेन तेन्नाच अशें निवळ करपाचें आसली, मागीर हरयाळी जाय पडटा न्ही, ताका लागून दवरला न्ही, दवरलेलें. आतां आमी काडटा हें, आमी न्ही हो काडटा सगळें अशें करून, सायडीन जी उरता पळय हरयाळी, जे कडेन पांय पडना अशें करून तुळशी फाटल्यान बीन, ती आमी यूज करता. ह्या सायडी बांय कडली बी यूज करपाक मेळटा. बट आतां चवथ जाली, सगळें जालें न्ही, खूब व्हडली जाल्ली ती, पळयात कितली ती अशें करून न्ही, पांया कडेन खूब व्हडली दिसता. मागीर अशें करून पांयो घातलो की ना, रातचें बीन कितें आसल्यार बी कळना, बेबके बी आनी थोड्यो येना म्हाका. आनी रातचे खंय काळखाचे तिळसांचे बी येता आनी बेबकी थोडी बी उणयनात. हय आनी तितू भितर ह्यो असल्यो बारीक मुयो, काळ्यो मुयो बारकेल्यो खूब आसा. सो ताका लागून न्ही तो काडटा म्हणपाक लागलो. वत आसा भायर, हो जेन्ना हांगा निवळ करपाक येयलो पळय तेन्ना ही सायडीन सगळें वत आशिल्लें बायचे सायडीन रे, आतां वत गेलें पळय, तो काडटा आतां सगळें. आनी ती काडली म्हणून अशें ना तुमकां दिसतलें आतां काडली निवळ जाली, आतां आमकां हरयाळी खंयची काय म्हणून. आमी डेली अशें करून झाडाक उदक घालता न्ही, तेन्ना हो हांगसर मातयेर आतां उदक मारतलो, परत आशिल्ली तशी किल्लतली. वर्साक 2-3-4 पावट तरी काडटा आसतली न्ही ती आमी, 3 पावट तरी मिनिमम काडटाच काडटा आमी ती. पावसाक आनी अशी घरघरीत वाडटा, सो मातशें बरें निवळ. एक टायम असो आशिल्लो जेन्ना आमी न्ही ही हरयाळी अशें करून लायताली, रोयताली न्हू रे, आतां चड जाता, काडल्या पुरो जाता.
सो आता हे सगळे सायडीच्या काढून घेता, निवळ करता. हांव काय करचेना चड मातयेचें काम, तस हांव मातशें कितें हेल्प करपा जाल्यार हाडून दिवपाचें, व्हरून दिवपाचें तसलेंच म्हगेलें. सो हें सगळें आतां निवळ करून घेता आनी मागीर क्लीन जालें की दाखयता तुमकां. जाम जालां तरी वत ना. सोप आयात कितले क्लीन केल्ले. हांगसर सगळो एंट्रन्स बुरसो दिसताले न्ही, आतां बरो दिसता क्लीन असो. पावस जर पडलो न्ही अशें कितें जाता फाटल्या दिसांनी, आतां इवन काल सुद्दां रातचो पावस पडटा, दिसाचो वत येता. सो ताका लागून कितें जाता, वत पावस तें बरें घरघरीत वाडटा. आतां व्हडलें दिवाळी म्हणल्यार तरी क्लीन उरल्या पुरो न्ही रे, नाजाल्यार परत बारीक सगळें कितें जातलें. आनी हे हांवें हांगासर एक पराक्रम केला, बेश्टोच इल्लेशें निवळ केलें, थोडे काडूं ना हेणें. आनी आतां मेन तुमचो सगळ्याचो एक म्हळ्यार एक तुमच्या मायंडान थिंकींग येयलें आसतलें आनी कांय जाण कमेंट बी करतले. सो तुमी कमेंट करचे पयलींच हांव रिप्लाय करता तुमकां. खूब जाणांच्यांनी मायंडाक आतां असो क्वेश्चन येयलो आसतलो की हय तो काम करता आनी हांव बसून पळयता अशें म्हणून. बट एक्चुली कितें जाता जाणा, आतां म्हाका हो टॉपीक रेज करपाचें कारण म्हटल्यारच की एवरी टायम जेन्ना अशें करूं कितें काम करपाचें आसता पळय न्हू, आनी तेन्ना हांव दाखयता पळय तो काम करता अशें म्हणून. आनी अशें सांगताय बीन हांव की हांव ह्यो ज्यो राटावळी आसा धुल्लाचे मातयेचें काम जें आसा पळय त्या भानगडीन हांव चड वचना म्हणून हांवूय बी हांव सांगताय बीन. आनी मागीर तेचेर स्टील म्हाका कमेंट येता की हय तो काम करता, तूं बसून पळयता, तूं कित्याक हेल्प करना, तूं कित्याक काम करपाक वचना. जेन्ना पळय हांव सांगता पळय न्ही की हांव काम कित्याक करना म्हणून, तें तुमी न्ही आयकत ना. म्हळ्यार जे कोण अशें हितून रॉंग हितून कमेंट करता ते की हांव काम कित्याक करना तें. एक्चुली म्हाका धुल्लाची एलर्जी आसा, बारीक बेश्टो डस्ट सुद्दां घरान जेन्ना येता पळय तो हांव क्लीन करता पळय न्ही तेन्ना म्हाका त्रास जाता. आनी अशें न्ही की फक्त शिक्योच येवप, थंडीत जावप इतलोच त्रास न्ही, तर म्हाका न्ही स्किनीक हें जाता म्हटल्यार अशें बारीक पोयर फुटल्या भशेन जाता, इचींग जाता, रेडनेस जाता. सो ताका लागून न्ही हांव तें सगळें करना आनी तो बी म्हाका केन्ना आपयना. आतां तो हांगासर क्लिनींग करतालो, हें सगळें हांवें हांगासर मातशें थंय केलें, तो बी म्हाका ना ना नाका नाका म्हणटालो आ जस्ट उमेदीक लागून. बट हांव केन्नाच न्ही अशें सगळें करपाक वचना. स्टील कांय जाणां कमेंट करता मागीर हय तूं तेजे कडल्यान काम करून घेता बसून पळयता. इफ हांव सांगून सुद्दां जर तुमकां अशें दिसता न्ही की हांव तेजे कडल्यान काम करून घेता आनी बसून पळयता म्हणून, तुमकां जर नॅगेटिव्ज चिंतपाचे आसा न्ही जाल्यार म्हाका कांय हितून प्रॉब्लम ना. म्हाका खबर आसा हांव कित्याक करना म्हण, ताका खबर आसा कित्याक तो करनाक म्हणटा म्हण. सो मागीर त्यो 8 दिसांच्यो उठा बश्यो काडपाच्यो ना एक वराच्या कामा लागून. आनी इतलो कांय हार्डवर्क ना की हा आत्तां 10 मिनटां भितर हे सगळें कवरअप करपाक जाय अशें कांय ना. सो ताकाच लागून, बट स्टील आयज हांवें इतलें एक्सप्लेन केलां, स्टील कांय जाणां परत बी कमेंट करतले तें बी म्हाका खबर आसा. काडपाच्यो उरला काय भरपाच्यो उरला? हांगासर हे हांवें वयल्यावर मातशें मारलें, म्हाजे कडेन येना तितल्यान, म्हाका असल्या कामाची संवय बीन हांवें केन्ना करूं बी ना न्ही, ताका लागून म्हाजे कडेन जमप बी ना. कित्याक पयलीं सान हांव घरा कडेन बी केन्ना असलें काम करनाशिल्लें आनी हांगाय बी करना. आनी म्हाका कोण कर बी म्हणना जबरदस्ती, घरा बी म्हणनाशिल्लें हांगा बी म्हणना. सो चलात, आयज खूब दिसांनी या आमी आरत्यांक. आरत्यांक म्हटल्यार कितें जाणा, इतले दीस जाले कृष्णामुर्ती कडेन वचूच ना आनी गेलेच ना. सो तुमकां बी दाखोवना, फाटल्या दिसांनी म्हटलेलें तुमकां, मागीर थोडे आनीक थोड्या दिसांनी दाखयता अशें म्हणून. आमी फाटल्या दिसांनी डेली वतालीं बट तुमकां दाखोवच नाशिल्लें, तर हे 2 दीस वचप जालेंच ना. जालें ना म्हटल्यार कितें जालें जाणा, काल लक्ष्मी पुजन आनी पयर दिवाळी जाली पळय, त्या दोनी दिसांनी सांजच्यो आरत्यो नाशिल्ल्यो, दनपारच्यो जाताल्यो. ताका लागून दनपारच्यो आनी खंय फावता वचपाक, एक्चुली आयज बी जाली दनपारचीय बी आशिल्ली आयज आनी आतां रातचेय बीन आहा, फाटले 2 दीस रातचे नाशिल्ल्यो. तर आयज आसा म्हटलें चल या आनी तुमकांय बी दाखोवया अशें म्हणून. खूब दीस जाले मागीर दाखोवया अशें म्हण रावल्लें न्ही हांव, तर म्हटलें आयज दाखोवया. मागीर फाल्यां परा बी शूट करपाक मेळटा जाल्यार मेळ्ळें जाल्यार मेळ्ळें, हांव गेल्यार गेलें न्ही अशें म्हणून. ताका लागून म्हटलें आयज वताच न्ही सो तुमकां दाखोवया अशें म्हणून. सो घरान देवाचे कितें वाद बीत लावपाचे ते केले, भायर पण्टे पेटयल्यो सगळें केलें आनी आतां वचपाक भायर सरलें.
तर हो गाडी बी उदो बाहेर काढून हाय ड्रेस घालचे पहिलीच आपण वचून बाहेर रस्त्यावर रावला गाडी घेऊन आणि गड आणि नी गडगड मारता झगलो मारता बाहेर पावसाचं वारं मारता तर डेली या दिसा रातच्या डेली ते चालूच असा तर आयदी बी सेम हा पाचांक लागलेला गडगड मारता आणि माक फोन केलं नी मा सांगताली पाचांक सुमार हसलो पाऊस पडला एक वरभर ती दोन वर सुमार खेळ मा सांगताली भरपूर पाऊस पडला खाय वारो झोगड्यो गडबड बिडगड आता मग थांबला अशी म्हणून ती मला सातार सुमार सांगताली सो दारात लॉक केले चलिया पात्रां थो वचून रावलो हो गाडी घेऊन चल सोमतेच थंय पावते की आरत्यो चालू जाते की मी दाखयता तुमकां आरत्यो खूब अशे आणि फूल असे शूट करचे ना थोडेशे मातशे शूट करून दाखयता की हांगासर कसे जाता ते